जे 15 वर्साचें स्वप्न जे आसलेलें तें आयज पूर्ण जाता। जे आमी दिलीप मळवणकर बीन आमी मेळोन आमी एक चिंतलेलें, आमी साड्यारसून जेन्ना शिवजयंती 15 वर्सां पयलीं केल्लेली तेन्ना आमी एक चिंतलेलें की अख्ख्या वास्कोकारांक अख्ख्या मुर्मुगांव तालुक्यांक एक करपाचें म्हणून। तें आयज आमचें स्वप्न पुरो जालें। फक्त मुन्सिपालिटी खातीर आमचे गिरीश बोरकार आनी आमची श्रद्धा हेज्या खातीर हें पूर्ण जालें म्हणून तांकां हांव मना काळजानसून नमस्कार म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा। आनी अशेंच आमची ही जी रॅली जाल्या ती प्रत्येक वर्सा अशेंच एकठांय जावनूच करपाची आनी आमचें हें स्वप्न जें जालें पूर्ण तें अशेंच फुडें फुडें चलत रावपाचें हीच इच्छा आहा आनी अशेंच लोकांनी येवचें। मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सील हे आमचे डिपार्टमेंट ऑफ टुरिजमाच्या सहमतीन आमी व्हडलोसो कार्यक्रम शिवजयंतीच्या निमित्तान दवरला। 350 वर्सां साजरीकरण करता आसतना मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाक जे हातभार आमच्या डिपार्टमेंटान दिला, टुरिजम डिपार्टमेंट, हांव खंवटे सरांचे खूब आदार व्यक्त करता की तेंच्यांनी आमकां एक बरी संद दिल्या टुरिजम डिपार्टमेंटा थ्रू की शिवाजीचें जे अस्तित्व आसा ते सगळ्यांच्या घराघरान वयचे आनी सगळ्यांका जनजागृती जावपाची म्हणून हो जो कार्यक्रम आसा तो आमी मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सील आमच्या पातळीचेर करता। ऑलरेडी चेअरपर्सन सरान तुमकां सांगला की कार्यक्रम बरो व्हडलो आनी दबाज्यान करतली। सगळ्या मुर्मुगांव तशेंच फूल आख्या स्टेटीन, आमच्या गोंया स्टेटीन आमचे प्रमोद सावंत सराच्या नेतृत्वा खाली हो जो कार्यक्रम आसा शिवजयंतीचो तो मोठ्यांनी साजरा जातलो। तसोच आमच्या मुर्मुगांव कावन्सिलान सुद्धा तो एक बऱ्या पैकी आमी साजरो करपाचो प्रयत्न करता आनी त्या प्रयत्नाक तुमच्या सगळ्यांचो साथ मागता। सगळे आमचे शिवप्रेमी आसात, वेगवेगळे संघटना आमच्या बरोबर आसात, पूण तेच्या बरोबर आमकां जे लोकांचो एक साथ जावो तो सुद्धा आमकां हांगासर खूब म्हत्वाचो ठरतलो। सो तुमी सगळी जनतेन एकजूट जावन आमच्या बरोबर रावचे आनी आमचो कार्यक्रमाचो लाभ घेवपाचो। कार्यक्रम स्पेशल मुरगांवच्या फूल तालुक्याक आमी आमंत्रण करता की येयात आनी आमच्या प्रोग्रामाचो उर्बा वाडयात। थँक्यू। कितें सांगवे हांगा पयर तूं आणि कोण विक्रम